रिप्रेझेंटेटिव्ह ही पळय कारस्थाना कोत्ता हे भायल्यांक हाडून गोंयचो पळय तो एक एकसार आसा द कम्युनल हार्मनी दॅट वी शेअर इट इज बीइंग डायल्युटेड और रादर इट इज बीइंग डिफिटेड. सो आय रिक्वेस्ट आमच्या प्रत्येक गोंयकाराक असल्या ह्या खट्टरा सारख्या मनशांक ओ ही इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा जे मंत्री आसा MLAs आहात ते पळय दुई घालूंक सोदता लोकां मदें आमच्या हिंदू आनी कॅथलिकां मदें ताका बळी पडो नाकात. इलेक्शन जातलें आमी एकूच आमी करचें पडटलें म्हणजे ते सगळ्यांनी एकठांय रावचें पडटलें. आनी तुमी जाणा कोणाक फंड मारून भायर उडोवचें पडटलें पळय ते हे फुडल्या इलेक्शनाक एक खूब पयशे एकल्यान कोणें मिनिस्टरान म्हटलां खंय आपूण एका वोटाक 1-1 लाख बसून दिवंक शकता म्हणून. घेयात बाबा घेयात कित्याक तुमचोच पयसो फाटलीं 10 वर्सां रडून तुमकांच पयसो घेतलो आला. आतां तुमी जाणा इलेक्ट्रिसिटी बिलां आनी ते व्हडल्यान उलयना तुमकां दिवं फकत तुमचो एक वोट बाळगा आनी आमचें गोंयचें अस्तित्व जें आहा कम्युनल हार्मनी ती सांबाळा. देव बरें करूं. देव बरें करूं प्रसाद. आता हांव मागता आमच्या टायगर जिंदा है राजन घाटे. सर्व धर्म समभाव जेन्ना आमी हो भारताचो विषय आमी भारताच्या कालांतरान जेन्ना पळयता आमी सगळ्या धर्मांक आमी एक मानता. एक देव एक धर्म एक मनीस अशें म्हणून म्हटलेलें आसा आनी त्याची कॉन्स्टिट्यूशन सुद्दां बरयल्लें आसा आनी कॉन्स्टिट्यूशन एक प्रियम्बल आहा त्या प्रियम्बलान सुद्दां म्हटलेलें आहा की आमचो सगळ्यांचो धर्म हे वेगळो जायत पण आमी सगळे भारतीय जावन आसा. आमी सगळे गोंयकार जावन आसा. म्हणूनच म्हणटा आमी सगळे जाण एक आसा आणि एक रावपाचें काम करूया. म्हणून एकसार आमचो दवरुया गोंयचो एकसार दवरपाचें काम करूया. पण हे हाफ चेड्डीचे सरकार जे आसा त्याचो पेंडुलम खंय हालता ते खबर ना. पयलीं आमकां दिसतालें रस्त्यार जेन्ना डांबर घालता तेन्ना बाबा खंय तरी इलेक्शन येता म्हणून. पण आता मूर्ती तोड दुसऱ्याच्या धर्माचेर उलय धडचा आनी कितें उलय आनी ते कोण उलयता गोंयचे नॉन गोवन उलयता आनी थोडे गोंयकारू उलयता आनी तांकां कसलो ट्रिटमेंट दिता सांग पळया VIP ट्रिटमेंट. आमचो रामाबाब काणकोणकर तुमकां उडास आसतलो तेका कसो तुमकां बुरखो घालून हाडलेलो तो पळयात तेजे बुरखो घालून हाडलेलो तेका. आणि आयज पळयत जाल्यार ह्या खट्टराक म्हणटा ते VIP हो जॅकेट बिकेट घालून मरे सारको हो कोण रे हो खट्टर जो आमच्या साहेबाचेर उलयता तो. आयज साहेब म्हणजे कोण हो. अरे आमी सगळे जाणांनी तकली सकयल घालता ते गोंयच्या खंयच्याच मनशाचेर न्ही तर आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर. कारण गोंयचो साहेब जो जावन आसा आमचो सगळ्यांचो साहेब जावन आसा. आणि हो पळय हो फोटो पळयात कसो रामा काणकोणकराक हे केल्लो तो हो VIP ट्रिटमेंट हो हांकां कोणाक दिल्लो आसा सांग पळय म्हाका तुमी. रामा कोण रामा आमचो गोंयचो राखणदार जावन आसा आनी त्या राखणदाराची आमी सगळ्यांनी तिका पदवी दिल्ली आसा. आणि अशा मनशाक तुमी बुरखो घालता जाल्यार खट्टराक कित्याक घालूंक ना. ह्या प्रश्न CMाक विचारूंक सोदता. हो CM जर खरो आसलो अरे तुमचें नांव तो म्हणटा जय श्रीराम. अरे जय श्रीराम मुंह में राम आणि बगल में छुरी असे तुमच्या सरकाराचे सुद्धा जाऊन आसा. हे आप चड्डीवाले तुमका इतले सांगता सरकाराक हांव या सरकाराक जर एक आसा जाल्यार पयले म्हणजे त्या मागीन गुदिना भायर काडपाचो रिजायन न्ही तेका सॅक करून उडया धरून तेका. कारण तो थंय आसलो आणि आमच्या पैशाचो तुम्ही हो प्रमोशन केल्लो आसा आणि आमच्या साहेबाचेर तुम्ही उलयता. कोण रे तुम्ही सरकार हे करता. माझ्या मोगाळ आमच्या गोंयकार इतलेच सांगता तुमकां तुमच्या हातान एक मेणबत्ती दिल्ली आसा. ही मेणबत्ती म्हणजे ज्वालामुखी जावंक जाय. ती केन्ना जावंक जाय खबर आहा 2027 हेंका टाकून दिवंक त्यांच्या अग्निकुंड करून हेंका म्हणटा ते लासून उडोवपाचें काम करूया. या हाफ चड्डीवाल्यांक हांगासून हद्दपार करपाची काम गरज चालू आसा. कारण खट्टराक हे केन्ना ते हद्दपार करचे ना किंवा कोणाकूच करचे ना. कारण हेंचे खबर आहा फाटल्या दारांसून फाटल्या दिसांनी कशें फाटल्या दारान तेका हाडलो धरलो VIP ट्रिटमेंट दिलो सगळें केलें आणि तेका सोडलो. तो खट्टराक तेच जातलें म्हणून म्हणटा एकूच जाग करा 2027 हे मिशन आम्ही सक्सेसफुल करूया आणि गोंयच्या साहेबाक आम्ही बरो तो हे करून दिवया की गोंयच्या साहेबाक आर्गां उतरुया की आम्ही म्हणटा ते 2027 मिशन जिखतले आणि आम्ही करून दाखले हाफ चड्डीवाल्यांचो पेंडुलम भायर बाप आज प्रेसाकूय तुमकां जाय तो घालो हें करून आज सांगलेलें थोडे बायट दिताले म्हणून पण एक दोन आहा आतां लास्ट हांव मागता तनोज अडवाल पालकार मातशी 2 उतरां सांगची आणि त्याच्या उपरांत मागीर क्लेन आमकां थँक्स ऑफ वोट्स ऑफ थँक्स दितलो.